गोवा मायल्स जो टॅक्सी ओनर्सांचो इशू जालो. टॅक्सी ओनर्सांची तितून मिटींग सीएमान घेतली. 5 डिमांड्स तेंचे मागणे पुरे केले, म्हटले एक्सेप्ट केले. एक डिमांडाचेर तेंचे झाले. सो तेजेर तेंचो विशय कितें जालो आनी तेणी आतां कितें प्रेस कॉन्फरन्स घेवन म्हटलें की हांव एजिटेशन वील कंटिन्यू. कशें पळयता तुमी? काही दिसता की आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी 2 दीस पयलीं एक मिटींग घेतिल्ली. एक म्हाका दिसता शुक्रार दीस. त्या दीस हांवूय प्रेजंट आशिल्लो. पेडण्याचे आमदार आनी मागीर सगळे टॅक्सी असोसिएशन. सुरवातीक तेन्ना ते आयले थंय तांकां सांगलें की तुमचो विशय आसा त्यामुळे पेडण्याचेच यात म्हणून. त्यामुळे पेडण्याचे जे टॅक्सी एअरपोर्टा वयले आशिल्ले त्या सगळ्यांची मिटींग सीएमा बरोबर जाली. पण मागीर तेंच्यांनी म्हणलें की आमी कितें इशू आसा तो मागीर आमी बाकीच्यांक विचारपाक जाय. आनी सीएमानूय म्हणलें की आपल्याक बाकीचे ऑफिसर वगैरे घेवन तुमची मिटींग करुया. त्यामुळे म्हाका दिसता आज सकाळी तांकां मंत्रालयान आपयल्ले आनी बाकीचे ऑफिसर तेंचे ऑफिसराचे GMRचे ट्रान्सपोर्ट पुलीस अशें घेवन ती मिटींग जाली. आनी तातूंतल्यान मुख्यमंत्र्यान म्हाका तेंचे 5 डिमांड जे आसा 6 डिमांड उरिल्ले. तातूंतल्या 5 डिमांडांचेर ताणें सहमती आपली दाखयली आनी करता म्हणलें. पण आनी एक डिमांडाक लागून तेंच्यांनी म्हणलें की तो डिमांड आशिल्लो म्हाका दिसता तो गोवा मायल्स. गोवा मायल्सचो विशय आयचो न्ही. इट इज लॉंग बॅक. पॉलिसी डिसिजन ऑफ द गव्हर्मेंट. देन गव्हर्मेंट. इट वॉज ड्युरींग मनोहरभाई पर्रीकरच्या टायमाचेर गोवा मायल्स सुरू जाले. आनी त्यामुळे ताणें म्हणलें तो विशय सोडून बाकीचे सगळे विशय सोंपयले. पण तेंच्यांनी ताका कांय हें करूं ना. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता तेंचो अजुनूय ते जे बसल्यात थंय एजिटेशन ते तेंच्यांनी चालू आसा. आनी म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यांनी सांगिल्लें आसा की तुमचें कितें तें सांगात म्हणून. कारण नाजाल्यार मागीर मुख्यमंत्री दुसरो कितें निर्णय. कारण म्हाका दिसता की ते सतलें. कारण एखादें नेगोशिएशन जें आसता पळय तें 100% नेगोशिएशन खंयच्याच हातूंत उलोवण्यान सोंपना. एक वेळाचेर सतले 4 गोश्टी जातात, 3 गोश्टी जातात. पण उलोवणें जें आसता डिस्कशन हातूंतल्यान 100% गेलें आनी 100% सगळें जालें अशें केन्नाच जायना. आनी त्यामुळे मुख्यमंत्र्यान म्हाका दिसता बऱ्या तरेन एक सतले 5 मागण्यांचेर आपली मान्यता दवरली. इज अ गूड डिसिजन. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता तेंच्यांनी हातूंतल्यान आपलें जें वेजिटेशन आहा तें फाटीं घेवंक जाय आनी आपल्या कामाक सुरवात करूंक जाय. सो दुसरो विशय म्हणटा आयज काँग्रेसान प्रेस कॉन्फरन्स घेतले आनी तितून तुमच्या BJP लिडर आनी महाराष्ट्र डेप्युटी CMचेरूय खूब उलयले इन दी स्पीच. आनी तुमचे यू आर नॉट शुअर बाबा तुमचें केन्ना तें कंप्लीट जातलें 26 27 20 कितें. वॉट इज युअर से? कितें चायल्डीशपणान म्हाका दिसता काँग्रेस जे हांव नकळो कोण उलयला जाल्यार. पण जेन्ना उलयला आसत जाल्यार हो आमचो भारतीय जनता पार्टीचें कार्यालय सुरवातीक आमचे निवडून आयले 94 आमदार 4. आनी ह्या गोंया भितर सुरवाती पासून काँग्रेस राज्य करता, बरीच राजवटीन आयल्या. पण स्वताचें पयलें कार्यालय घेवपी भारतीय जनता पार्टीच. आनी आज 2 कारण म्हापसाय आमचें स्वताचें कार्यालय आसा, मडगांव आसा. आनी आज आमचें पणजे कार्यालय आसा पण हें मातशें धाकटें पडटा. म्हणून असुविधा जावच्यो न्हय म्हणून आमची नॅशनल पॉलिसी आसा, नॉट इन गोवा. म्हणून आमकां केंद्रान सांगलें की एक इंडिपेंडंट जागा घेवन स्वताचें कार्यालय इमारत उबारपाक जाय. आनी म्हणून आमी एक बरी वेवस्थीतपणे. कारण पणजेन आमी भरपूर ट्राय केली पण आमकां ती मेळनाशिल्ली. कारण आमकां ती पार्किंग वेवस्था, हॉलाची वेवस्था आनी अशी एक जागा आमकां मेळपाक जाय आशिल्ली. म्हणून आमी भोंवतात सोदताले. आनी फायनली आमकां कदंबा प्लॅट्यूचेर एक चिंबल ग्रामपंचायतीन पडटा ती एक बरी जागा आमी थंय घेतल्या. आनी ते घेवपाक आमकां केंद्रा कडच्यानूय मदत मेळ्ळ्या. आनी आमी देवेंद्र फडणवीस हे भारतीय जनता पार्टीचे नेते आसात, महाराष्ट्रांतले उपमुख्यमंत्री आसात. आनी त्यामुळे आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष येवपाचे आशिल्ले पण आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हे दौऱ्यार आशिल्ले, भायर आशिल्ले. आनी त्या दीस ते आयले आनी त्या दीस तांची कॅबिनेट मिटींग आशिल्ली. तातूंत युनिफॉर्म पेन्शन स्किमूय तांच्यांनी डिक्लेअर केलें. आनी ताका लागून लास्ट मिनीट आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष पावले ना. पण तांच्यांनी आपले रिप्रेझेंटेटीव म्हणून कोण तरी एक वरिश्ठ येवं जाय म्हणून तांच्यांनी देवेंद्रजींक धाडले. थोडो उशीर जालो येवपाक तांकां. कारण आमच्या प्लॅना प्रमाणे थोडोसो टायम. कारण ते भरपूर पावस पडटालो. आनी महाराष्ट्रान यवतमाळ हांगासर महिलांचो एक मेळावो आशिल्लो. तो करून तांकां अमरावती बाय हेलिकॉप्टरान वचपाक जाय आशिल्लें. आनी पावसाक लागून थोडोसो डिले जालो. हांगा येवपाकूय डिले जालो. पण तांच्यांनी पार्टीन सांगल्या नंतर आपले सगळे कार्यक्रम सायडीक दवरले. गोंयान आयले पार्टीच्या इमारतीच्या बिल्डिंगेच्या फावंडेशन स्टोन घालपाक आनी मागीर कार्यकर्त्यांक मार्गदर्शन. आनी ह्या मार्गदर्शनान एखाद्यान 25 म्हणलें 26 म्हणलें
आमी जरी 25 आनी 26 आनी 24 म्हणलें जाल्यार हांकां कितें दुखता पडटा. फाल्यां आमी फॉर्म आसात, कारण आमकां हे आमचो मॅटर न्ही. अरे हांवें घर बांदता तें हांवें केन्ना बांदतलो, केन्ना कंप्लीट म्हजें जातलें, हेणे दुसऱ्यान चर्चा कित्याक करपाक. तें म्हजें घर न्ही. म्हजें घर हांवें बाबा 1 वर्सान बांदप, 6 म्हयन्यान बांदप की 5 वर्सांनी बांदप हें आमी ठरयतले. हांचो मुद्दोच न्ही. हांचे कडेन आमी पयशे मागूना तुमी आमकां पयशे दियात म्हणून. आतां निमंत्रण जाय जाल्यार आमी तांकां तेंची जर इच्छा आसा, आमचें कशें ऑफिस आसा पळोवपाची, जाल्यार मागीर तांकां ऑफिस उद्घाटनाचें निमंत्रण हांव डेफिनेटली धाडपाची वेवस्था करता. पण त्यामुळे तेंच्यांनी खंयचोय विशय खंय हाडून तेकोवपाची गरज ना. तेंच्यांनी आपलें पळोवचें आनी आपल्या पार्टीचें पळोवचें. दुसऱ्याच्या पार्टी भितर कितें चल्लां, ते केन्ना बनतले तें भायल्यान पळोवन स्वताचें पळोवन दुख्ख हाडपाची गरज ना आनी आनंदसूय हाडपाची गरज ना. तो आमचो मॅटर आसा, आमचें कार्यालय, भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांचें कार्यालय जातलें. आनी म्हणून आमी ठरयल्लें की पार्टीच्या सगळ्या जुन्या कार्यकर्त्यांक सुद्दां आमी थंय आपयल्ले, कारण तांकां दिसूं जाय की म्हजें भवन आसा. आनी त्यामुळे आमी तें कार्यालय जें आसा तें कार्यकर्त्यांचें भवन आसतलें, जातूंत सगळ्यो सुविधा आसतल्यो. म्हणजे हायली सॉफिस्टिकेटेड अशें, म्हणजे तातूंत लायब्ररी पासून सगळ्यांची वेगवेगळी कॅबिन्स, पत्रकार वार्ता आसत, तातूंत रिसर्च आसतलें. आनी आमचें जशें दिल्ली कार्यालय आसा त्या प्रमाणे तें सगळें कार्यालय कनेक्ट टू दिल्ली ऑफिस आसतलें. देशभरा भितर भारतीय जनता पार्टीची स्टेटीचें एक कार्यालय आनी प्रत्येक जिल्ल्याचें कार्यालय भारतीय जनता पार्टी करपाक शकता. काँग्रेसीन इतलीं वर्सां राजवट केली, पण तेंच्यांनी आपली मालमत्ता वाडयली आसली, पार्टीक कोणें पळोवनासतलें. आनी त्यामुळे जे कोण उलयता तेंच्यांनी एक आपलें जर जाता जाल्यार आमकां खुशी आसा की तेंच्यांनी करचें म्हणून. पूण आमी अजिबात म्हणचे ना. तेंच्या लिडरान फाल्यां सांगलें 2 म्हयन्यान जातलें, आमकां तेचेर प्रतिक्रिया दिवपाची अजिबात गरज ना आनी दिवप म्हणजे आमी फेल्युअर. तेंच्या पार्टीचें कितें चल्लां हातूंत हांवें कितें उलोवंक जाय. म्हजें कार्यालय केन्ना जातलें ती म्हजी हें आसा न्ही. 25 म्हणलें, 26 म्हणलें, 27 तर कंप्लीट जातलेंच न्ही. तें बिफोर 27च्या इलेक्शना पयलीं आमकां थंय वचूंक जाय न्ही. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता की दुसऱ्याच्या हातूंतल्यान जास्त तेंच्यांनी लक्ष घालचें न्ही अशें म्हाका दिसता. कारण हे दिसांनी हांव पळयता बऱ्याच जागे कडेन लोकसभा निवडणूक जाल्या नंतर बऱ्याच जाण सगळे कडेन वचून खंयचे बारीक इश्यूचेर उलोवपाक सुरवात करतात. चडूय जसो फास्ट जालो की मनीस थकता. आनी त्यामुळे ती एनर्जी 27 पासून तेंच्यांनी दवरची अशें हांव तांकां सांगपाक सोदतां. आनी त्यामुळे एखादो दक्षीण गोंयचो सीट थोड्या मतांनी जिखलो म्हणजे आनंदून होरपळून वचपाची गरज ना. तर ओवरऑल रिजल्ट जर पळयलो सगळे एकत्र येवन सुद्दां भारतीय जनता पार्टी 29 मतदारसंघा भितर आघाडीचेर आसा. हें सगळ्यांत म्हत्वाचें आसा. वयरूय काँग्रेसीक दिसता की 199 जाले म्हणून. तांकां लक्षात येना की 100तले 99 न्हू, ते 543तले 99 निवडून आयले. आनी त्यामुळे त्या आनंदान चडूय जावचें ना. ठीक आसा, क्रिटिसिजम पॉलिटिकली जाय तें करात, आमचें कांय म्हणणें ना. एज अ लिडर ऑपोजिशन डेफिनेटली करात तुमी. पण कार्यालयाच्या हातूंतल्यान 25 जातलें, 26 जातलें, तुमी कित्याक चर्चा करता. एक्झॅक्ट जर कोणाक जर त्या संदर्भात जाय जाल्यार म्हाका विचारात. हांव जाय जाल्यार फोनार सांगता तुमकां. फोन करात. म्हज्या ऑफिसांनी कार्यालयान येवं म्हणूनय तांकां सांगिना. तेंच्यांनी फोन करून हांव तांकां जाय जाल्यार सांगता न्ही एक्झॅक्ट केन्ना करपाचें, पयलो स्लॅब अमके वेळाचेर अशें हांव तांकां डायरेक्ट सांगपाक सोदतां. त्यामुळे तेंच्यांनी इतलें करून मातशें हांव आतां तेंचे कडेन जे तुमच्या माध्यमांतल्यान उलयलां तें तेंच्यांनी मातशें आयकून आनी स्टॉप करचें, हाचेर डिस्कशन करचें. काँग्रेसची सध्याची अवस्था अशी स्वतःचं ठेवायचं झाकून आणि दुसऱ्याचं व्हायचं वाकून अशी झाली आणि चडशे लिडर्स तुमच्या याच्यावर टीका करता. कशें पळयता? तरी हांवें म्हणलें न्ही की दुसऱ्या टिका ही राजकारणा भितर म्हज्या ऑफिसा बद्दल टिका करपाचो तांकां कसलोच अधिकार ना. हांव तांचे कडेन 5 पयशे डोनेशन मागपाक वचचो ना. हांव तांचे कडेन कसली मदत मागपाक वचचो ना. तर म्हजें ऑफिस केन्ना जातलें तें तांकां चिंता कित्याक. म्हज्या भारतीय जनता पार्टीचें ऑफिस, म्हजो एखादो पार्टीचो आमचो कार्यकर्तो विचारता, ठीक आसा, ताका पूर्ण अधिकार आसा पार्टीच्या कार्यकर्त्याक. एखाद्या ऑपोजिशन पार्टीक आमच्या कार्यालया संदर्भात चर्चा करपाचो अधिकार कोणें दिलो? आनी जर दिला आसत जाल्यार इट इज अ इमॅच्युरिटी. पॉलिटिकल इट इज इमॅच्युरिटी. फाल्यां तांच्यांनी जर म्हटलें तेंच्या अध्यक्षान की आमी कार्यालय घेवपा, हांव चुकून सुद्दां प्रेसाक उलोवचो ना. हाचेर अशा पद्दतीची चर्चा थांबोवची.